सुरवातेक आमी गीत घेवया 8:13 एकलोच आमचो सोमी. Eklots amso somi, ikut amso bawa, ikut amso batin, eklots amso Deva, o vida mia porvir, Shanti jaman pasa, Suni ikut saja, Amka hapon harnya, Dekorami gaita, Eklot samso somi, Ikut samso bawa, Ikut samso batin, Ikut samso Deva. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या बापाचो मोग, जेजूची शांती आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाड भयणी बानो, एकलोच आमचो सोमी आनी एकूच आमचो भावार्थ हे सोम्याचेर सगळें आमचें क्रिस्तांवपण म्हणल्यार जेजूचेर दवरलेलें आसा. आनी जेजूचेर हो आमचो भावार्थ दिसान दीस वाडूंक देव आमकां आपयता. भोव करून मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना आनी बरो वांटो आमी घेता तेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा. तर ह्या मिसांत तेच देवाक आमी म्हणुया, सायबा आमचो भावार्थ वाडय, आमी भावार्थान जिवंक आमकां शिकय, आमी भावार्थान जिवंक आमकां आदार दी. जायतेच फावटी आमी चुकल्यांव, जेजूचेर आमचो भावार्थ आमी कुशीन दवरला, जेजूक आमी मान दिवंक ना, जेजूचें आमी आयकूंक ना. तेच पासत आमी गुन्यांवकारी, आमी पातकी. आमचे गुन्यांव, आमचीं पातकां ओडकून घेवया आनी तेच सोम्या लागीं बोगसणें मागुया आनी एकामेका लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक हांवें तुमकां भाव भयण्यानो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक हांवें तुमकां भाव भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सवेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen.
मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सोपवेदा देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोय वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता, सोम्या देवा देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं इश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सगळें पासत मिसांत आमी मागुया. आमच्या गोरच्यां पासत, आमच्या शेजाऱ्यां पासत, आमच्या वाड्यांत आनी गांवांत रावतल्यां पासत, आमचो सगल्यांचो भावार्थ वाडोय म्हूण देवाक उलो मारुया आनी आमी सगळें पासत आमी भेटोवया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसनासलेलीं वर्ती देणी तुवें तयार केलाय. सर वस्तूंनी आनी सर वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटोय. आनी हे परी आमचे आशे वर्ती तुवें बासायलोलीं देणी आमकां फावो जावं. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इस्रायल प्रवादीच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, नीत सांबाळात, प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडमें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताचीं चाकरां जावंक भोगतीन ताच्या पांयां पडटात, ते पोरकेन मनशांक म्हणगे 7वा दीस बोश्टाय नासतना पाळात. तांच्या पांयां पडात, त्या पोरकेन तितल्यांकूय म्हजें करार प्रमाणें जेता तितल्यांकूय म्हजें पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तुमकां म्हज्या मागण्याच्या घरान संतोशतलों. ताचे होम आनी योद्ध म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगल्या पोरजांक मागण्यांचें घर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतरें. देवाची वडका. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, राष्ट्रां तुका वाखाणून देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. सगळीं म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणून देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबायन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस पृथ्वी वयर तुजो वांटो वळखतले, तो तूं एकलोच श्रवणदार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळयतलो. जबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोशाचीं गितां गावन, कित्याक तूं न्याय प्रमाणें जोडीत करताय, निती प्रमाणें करताय पोरजांची मुनसुबी. पृथ्वीचे वे राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. राष्ट्रां तुका वाखाणूं देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं, आमी सगळीं प्रितून ताचे पांयां पडूं. जबाब, सगळीं राष्ट्रां तुका म्हणून देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूं. A reading from the letter of Saint Paul to the Roman. With Israel, God
never takes back his gifts or revoke his choice. Now I am speaking to you, Gentiles, inasmuch then as I am an apostle to the Gentiles. I magnify my ministry in order to make my fellow Jew jealous, and thus save some of them. For if their rejection means the reconciliation of the world, what will their acceptance mean but life from the death? For the gifts and the call of God are irrevocable. Just as you were once disobedient to God, but now have received mercy because of their disobedience, so they have now become disobedient, in order that by the mercy shown to you, they also may receive mercy. For God has consigned all men to disobedience, that may be mercy upon all. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Kindly rise for the acclamation. Alleluia, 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 alleluia. I am the living bread which came down from heaven, says the Lord. If anyone eats of this bread, he will live forever. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सम्या. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत कोसळून गेलो. आनी कानानांची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण जेजून तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं लागीं येवन शीस जेजू कडेन अशें प्रातून मागूंक लागलें, तिका तो उपकार कर आनी धाड. ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण जेजून परती पाडून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेडयां सोरीन धाडला. तरी पूण ती आयली आनी जेजू मुखार सरपटली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें जेजून अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्यांचें कान काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोळणीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परती पाडून जेजून तिका म्हणलें, आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली.
क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाड भयणी बानो, आपल्या जिवितान जेजू सदांच बरें करीत गेलो. जायते गांवांनी तो वेतालो. तो लोकांक मेळूंक वेतालो आनी लोकूय जेजूक मेळूंक येतालो. जावं आपल्या उतरांनी जावं आपल्या कोडण्यांनी जेजू खरेंच बरें करीत वेतालो. आयच्या शुभवर्तमानान आमी अनेक जेजूची बरी कोन्नी, जेजूची मिलाग्र वाचतांव आनी नियाळटांव. ते वस्तुरेक एक दूं आहली आनी ते दुयेक देंवचार जबर पिडापीड दितालो. आनी ही वस्तुरी चड चड दुखेस्त जावन एका दिसा तिच्या मनान आयलें, हांव जेजूशी वेतोली. आनी खरेंच ती वस्तुरी जेजूशी येता, जेजूक मेळूंक येता. आनी पयसतान ती म्हणटा, सायबा दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुलूत कर. आनी सगळी आपली स्टोरी जेजूक सांगता. पूण जेजू ओगो रावलो. तरी आसतना ही बायल जेजू फाटल्यान गेली, धांवून धांवून गेली. शिसांनी पर्यंत जेजूक सांगलें, पळय तिचें काम कर आनी तिका धाड. जेजू ओगो रावलो. आनी शेकीन तिसरे फावटी ही बायल सोरपुटली, जेजूशी सोरपुटली. आनी तेन्ना जेजून म्हणलें, आगे ओड तुजो भावार्थ. ती जेजूक सांगीत गेली, मागीत गेली. आनी तेच पासत जेजून म्हणलें, ओड तुजो भावार्थ. तिका इतलो व्हडलो भावार्थ आहलो देखून जेजून तेच वेळार तेच सुवातेर तिचे दुयेक बरी केली. आनी तेच वेळार ती धूव जी पयस आहली बरी जाली. इतलें व्हडलें अजाप, इतली व्हडली मिलाग्र जेजून केली हे बायलेच्या भावार्था पासत. मोगाड भयणी भावो, भावार्थ भावार्थ हें उतर जायतेच फावटी आमी आयकतांव आनी आमी विचारूंक पडटा, भावार्थ म्हणजे कितें? हो भावार्थ म्हणल्यार मोगाड भयणी भावनो, जेजूचेर पातयेवंक, जेजूक मानून घेवंक, जेजूक आमचें जिवीत सरेंडर करूंक, जेजूचेर विस्वास दवरूंक, जेजू आमचो सोमी, आमचो देव म्हूण मानून घेवंक, जेजूक वेंग मारूंक. जे परी तोमासान केलें. तोमास म्हणलोलो जेजूचो धर्मदूत. आनी तो जेजू जिवून जाला म्हूण सोत मानिनासलो. ना, हांवें ताका पडोवंक जाय. ताका हांव पडना जाल्यार हांव सोत मानिना. जायत्या जाणांनी ताका सांगलेलें, वय खरेंच तो जिवून जाला, ताका आमी पडयला. शिसांनी ताका सांगलें, त्या बायलांनी ताका सांगलें, पूण तो कोणाचें सोत मानिनासलो. पूण शेकी एका दिसा जेजू मुद्दोम तोमासाक मेळूंक आयलो. तोमासान जेजूक पळयलो
आनी थिंगा सोरपटून ताका नमस्कार केलो, मानून घेतलो, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा, ही उतरां ताणें म्हणलीं. हो जावन आसा सारको भावार्थ. भावार्थान जेजूक ताणें एक्सेप्ट केलें, हो म्हजो सोमी, हो म्हजो धोनी, हो म्हजो देव. तर मोगाड भयणी भावांनो, पयले सुवातेर आमी भावार्थी जावंक सोदता जाल्यार, खरे भावार्थी आमी जावंक सोदता जाल्यार पयले सुवातेर जेजूक आमी मानून घेवया. पयलो जेजू आमकां, आनी हो जेजू आमच्या जिविताचो माज जावंक जाय. कितेंय आमी कोत्ता तें जेजू खातीर जावंक जाय. Jesus must be the first in our life. Everything for Jesus. सगळें आमी कोत्ता पळय तें जेजू खातीर जावंक जाय, हाका आमी म्हणटा भावार्थ. दुसऱ्या सुवातेर जेन्ना आमकां जेजूचेर खरो भावार्थ आहा, जेजूचें उतर आमी आयकतले. खरो भावार्थ म्हणल्यार देवाचें उतर आयकूंक, देव सांगता तें करूंक. जेजू आमकां जायते गिन्सांनी शिकयता, सांगता, जावं पवित्र पुस्तकां वरवीं, जावं हेर शिकोवणे वरवीं, इगोजेचे शिकोवणे वरवीं, वो लोकां वरवीं, दुसरे वरवीं जेजू आमच्या लागीं उलयता. हो जेजूचो ताळो आमी आयकूंक जाय. खरो भावार्थी मनीस जेजू सांगता तें आयकता, आपल्या जिवितान घालता, वेव्हारान घालता. खरो भावार्थ म्हणल्यार तर एके वाटेन जेजूक मानून घेवंक, आनी दुसरे वाटेर जेजूचें उतर मानून घेवंक. तशें आमी करिना जाल्यार तेन्ना आमी खरे भावार्थी जायना, खरीं क्रिस्तांवां आमी जायना. मोगाड भयणी भावनो, आमकां तो जेजूचेर आनी ताच्या उतराचेर खरो भावार्थ आहल्यार आमी जेजू लागीं कितेंय मागता तें तो आमकां दितलो. जेजून सांगलें, मागात आनी तुमकां मेवतलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी दार तुमकां उगडटलें. आस्क and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and the door will be open to you. आमकां तर खरो भावार्थ आसा तेन्ना आमकां जायतें आमच्यांनी देवा लागीं मागूंक जाता. पूण बरें तें आमी मागूंक जाय. वायट तें आमकां वायट जाता, दुसऱ्यांक वायट जाता, तशें आमच्यांनी मागूंक जायना. पूण खरो भावार्थी मनीस बरें तें मागतलो. आपणाक बरें जाता, दुसऱ्यांक बरें जाता, सगल्यांक बरें जाता. खरो भावार्थी मनीस म्हणचो ना, सायबा तूं ताचें कोंत घे, ताणें म्हाका जायतें वायट केलें, ताणें म्हजें जिवीत पिड्यार केलें, तूं ताचें कोंत घे. म्हणजे कितें? तूं ताका कास लाय, तूं पडे. असलें मागणें देवाक मानवना. ते बा पासत आमी बरें मागूंक जाय, बरें तें आमी मागूंक जाय, भोगसूंक जाय. जेन्ना जेजू म्हणटा मागात आनी तुमकां मेवतलें, खरेंच आमचें जिवीत बरें जावंक पयल्या सुवातेर आमी मागूंक जाय. पयलें कितें आमी मागतले? आमकां सावूद आमी मागतले ना. आमकां सर्वीस आमी मागतले ना. वो आनी कितें मागतले ना. पयल्या सुवातेर आमी म्हणटले सायबा आमचें जिवीत सारकें कर, आमचें जिवीत बरें जावं, आमचें क्रिस्तांव जिवीत तुका मानता ते भाशेन जावं.
हे मोगाड भयणी भावांनो चड आनी चड गरजेचें. सायबा आमी जायतेच फावटी चुकल्या आमकां बोगोस आनी आमचें जिवीत नितोड कर. पयल्या सुवातेर आमचें जिवीत बरें जावंक आमी मागूंक जाय. आनी दुसऱ्या सुवातेर मोगाड भयणी भावांनो आमचे बरे भलायके पासत आमकां बरी सर्वीस दी वा आनी कितें बरें आमी मागता आमकां दी. तें सगळें मागीर येता. Seek first the kingdom of God and everything will fall in line. हे भाशेन जेजू म्हणटा. बरें आहा पळय तें बरें जिवीत पयल्या सुवातेर देवा लागीं माग. मोगाड भयणी भावांनो आमी जायतेच फावटी पत्तें कोत्ता आनी जायतो लोक सजमता पयलें म्हणल्यार साऊद. पयली गरजेची वस्त म्हणल्यार साऊद बरी भलायकी ना. पयली गरजेची वस्त म्हणल्यार आमचें बरें जिवीत, मोगाचें जिवीत. दुसऱ्यांक आमी मानता बरे भाशेन उलयता असलें बरें सोबीत जिवीत हें पयल्या सुवातेर जावंक जाय. आनी मागीर साऊद आनी सर्वीस आनी नोकरी आनी सगळें आमच्यांनी मागूंक जाता. जें बरें तें आमी मागुया. खरेंच मोगाड भयणी भावांनो ह्या दिसांनी सगळो आख्खो संवसार हाल्ला. हें व्हडलें दुयेंस हें पिडा कोरोना वायरस सगळ्याक शिंपडला आनी आमचें जिवीत जायते गिन्सांनी हालता. आनी आमी कितें कोत्तले आमी पयल्या सुवातेर म्हणटले सायबा आमकां वाटाय. ह्या पिडेंतली आमकां वाटाय. पयल्या सुवातेर आमी अशें म्हणटले पयल्या सुवातेर आमी म्हणटले सायबा आमचें जिवीत बरें कर. सायबा तुका आमी दुखयलो. सॉरी जिजस, सॉरी जिजस. मेक आवर लायफ ए नायस लायफ. आमचें जिवीत सारकें कर दोनया. आमी वायट करूंक सोदिना दोनया. आमी आनीक पातोक करचें ना दोनया. आमी पातोक सोडटले दोनया. तुजो आदार आमकां दी पातोक सोडूंक. सॉरी जिजस. जेजू आमकां बोगोस आमचें जिवीत बरें कर, आमचें जिवीत मोगाड कर, आमचें जिवीत नितोड कर. हें पयल्या सुवातेर आमी मागुया. आनी त्या उपरांत सायबा ह्या पिडेंतली आमकां वाटाय. ही पिडा आमकां जायते त्रास दिता. हे पिडे पासत हो आख्खो संवसार पिड्यार जाता. सायबा तुका आमी उलो मागता आमची काकुलूत कर. ही पिडा पयस कर दोनया. ही पिडा भुरग्यांक, तरणाट्यांक, पाय मांयक, पाद्रींक, माद्रींक आनी कितले लोकांक लागल्या. सायबा आमी तुजे लागीं मागता भावार्थान मागता आमची काकुलूत कर. आमकां बरी कर. हे पिडेंतली आमकां वाटाय. हो जावन आसा खरो भावार्थ. तर मोगाड भयणी भावांनो देवा मुखार पयलें तें पयलें आमी करुया. आमचें जिवीत खरें क्रिस्तांव जिवीत जावं. खरें क्रिस्तांव जिवीत म्हणल्यार जें जेजूक मानतात तसलें जिवीत. असलें जिवीत जिवंक आमकां सगल्यांक आमी आदार मागुया. देवानूच आमकां आदार दिवं. देव नासतना आमचे लागीं कांयच करूंक जावचें ना. पूण देवाच्या आदारान आमी सगळेंच बरें तें करूंक पावतले. उबी रावया. आमचो भावार्थ ह्या वेळार आमी उच्चारुया.
आनी सगलीं वावरतान चिंतून नियाडून सगलीं बरोबर म्हणुया. सतमंतान देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्गान प्रितुमीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या सुपुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो, आंगपार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ले मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात सोडलो, सोरपदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसोडें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची मागणी हे वेळार स्वर्गीच्या बापाक आमी उबारुया. बावार्थान आमी मागुया. आमच्यो गरजो ताचे मुखार आमी घालुया. आमचे धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गौलीक मुनियारपण चलयतना सगळे धर्माचे, जातीचे, देशाचे आनी भाशेचे लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकिल्लें काळीज मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमचे राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो, जातीचो वा कसले तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाच्या उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमचो समाज कसलो भेदभाव नासलेलो करूंक सगळे मनशांनी एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. फाटीं कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उचाबोडाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता. हे नवे रोगाक बेगीन उपाय, निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतेल्यांक बेगीन पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. स्वर्गीच्या मोगाळ बापा, आमचें जिवीत खरें क्रिस्तांव जिवीत जावंक तुजो आदार आमकां दी आनी सगली पिडा जी ह्या संवसारांत वाडत वाडत वेता ती पयस कर. आमकां पिडेंतली निवार, आमकां बरी कर, बरी भलायकी दी, शांती सोपस्काय दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणेच्या वेळार गीत घेवया. C11 भेटयता ही आमची दाणां. भेटयता ही आमची दाणां, त्याच बरोबर आमची जिवनां. मागता तसलीं कर वरदानां, उदो सोम्या आमची मोगां. दिता तुका फुलां फळां, उदोलांची शेतां मोडां. उदकोच्या
म्हज्या बा भयणानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपविदाद देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतली बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवन. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान तूं मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सौकाडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयलीं आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनर्जिवणपणान जिखलें आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां स्वर्गीचीं. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Bovi, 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 Domaraco, sorvespotu, bovi, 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 Domaraco, sorvespotu, sorgani sonsar bola, tuja mój papa. Odsoni, duka soiso, sorvesporace nami eta takazo. Odsoni, duka soiso. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Sommia Gesù ami portocata, ami
आमी हे संगसितले पियेता तितलेच पावटी तूं वैभवाक येसो आमी तुजें मरण उरगुता बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमच्या बागयंत बापा फिलीप आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवास दर मेल्यांत ते आमच्या बावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजुडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता हांव मारिये देवाची माय संगाती बागयोन धर्मदुतां आनी सर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगतात ही मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपरवेदार देपा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाड भयणी बानो आमी सगळीं देवाची भुरगीं आनी देवाची मोगाड भुरगीं आनी देवाक जाय आमी सगळीं भुरगीं सोबीत जिवीत ह्या संवसारान जियेलेलीं खरेंच आमी असलें सोबीत जिवीत जियोंक आमच्या बापाक हें जिवीत मांडूंक ताचोच आदार आमी मागुया आनी जेजून शिकयलेलें मागणें बरोबर आमी म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची काकूट देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी
होच तो जेजू आमचो सुमी आमचो जिवो देव. ह्याच जेजूच्या जेवणाक आमकां पयल्यान देखून आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितरले म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot, at this moment, receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. कोंवड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रोजोदा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटाव, संवसारांत ताचो रूपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं, हें आमी खावतीपणी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F21 संवसारांत वचूंक जाय. आयकोल्या उतराच्या उजवाडा संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उठ्या पोसना संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकामेकांक आनी बाबांक स्वताच कोरी निस्ताव जावच्या. सासणाच्या जिवितांत वाटे तूं आमकां सांबाळून दवरिया. एकामेकांक आनी बाबांक स्वताच कोरी निस्ताव जावच्या. सासणाच्या जिवितांत वाटे तूं आमकां सांबाळून दवरिया.